आराधना नमन आराधना नमन आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमन आराधना नमन सकट म्हणूया आराधना नमन आराधना नमन आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमन आराधना नमन बघाल पवन आणि बहिणींनो आईच्या या दिसा मंगळवाराच्या दिसा या पोंतळाच्या पत्रोनाक पदवाच्या संत अंतोनीक समर्पिल्ल्या दिसा आम्ही हांगसर आसां ज्या अंतोनीन ज्या देवाक ताचो म्हूण लेखिल्लो ताचो पाटलाव ताणें केल्लो ताचें शुभ वर्तमान ताणें परगटलें ताच्या खातीर ताचे ग्रेसकायेचो ताच्या विलासी जिवनाचो पदकांत बुडलेल्या त्या जिविताचो त्याग कर्ण ज्या जेजूचो ताणें मोग केल्लो गे ज्या जेजूक ताणें परगटलो गे त्या जेजूक आमी आराधन करूंक हांगसर आसां वय आमी संत अंतोनी बरी या जेजूक आमचे समर्पण करच्या खातीर या जेजूचो आमी लागशिल्ल्यान पाटलाव करचे खातीर जेजू सारकी जिणी आमी जियोवच्या खातीर आनी एक दीस त्या जेजून आमकां जोन दिल्लेलें तें सर्गीचें राज आमी आमचे कन घेवचे खातीर आमी हांगसर हें आराधन करूंक ताका वंदूंक ताची स्तुती गावंक आनी ताचे सक्तेन बरोवंक आमी हांगसर आसां ओ जेजू जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो दयेचो काकुळतेचो सागर वय आमी ताचो पाटलाव करूंक सुकोवन पडल्या ताचे शिकवण आमच्या जिणेंत पाळूंक आमी सलवाल्या ताका आमी तिरस्कार केला ताचो वाटो आमी सांडल्यात जिविताची झर आमी सांडल्या आनी आमी परत ताका लागीं सरूंक अयोग्य जाल्या ताचे काकुळतीन मात्र ताचे काकुळतीन ताणें दिवच्या त्या बक्षाण्या मुखांत मात्र परत ताचे तें आमी एकवटावंक शकता देवाचे काकुळतीचेर आमचो भरवोसो आमी दवरया बरवोसो आमी कंसोवया त्या जेजूच्या अपरिमीत काकुळतीचेर आमी विश्वास या आनी ताचे काकुळतीक आमी लागीं सरया इतेची काकुळत वर्णन हे काकुळतीचेर विश्वास दवरून हे गीत आमी फुडें व्हरया करुणा सागरा नागी हे करुणा सागरा नागी हे आ करुणया तोरलु नी बंदी है आ करुणया तोरलु नी बंदी है करुणा सागर नीनागी है करुणा सागर
ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೇ, ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೇ. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ. ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ नमन. मुघल भवन आणि बहिणींनो, आमच्या जेजून आमच्या देवान त्याची वृत्ती का कळतो आमका दाखयलेली आसा. एका कुळतीन तो आमका बक्षिता आणि पातकातान पैस पावलेल्या आमका ताका लागी हाडटा. पाताक आमकां जेजुतान मेकळी करता आसतना ताची काकुळत मात्र आमकां परत ताचे तें एकवटायता. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, अखेरीक आमचो एकवट त्या सर्गीच्या राजांत आमकां जावचो, ते महिमेंत तो जावचो. आनी त्याच खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो, ताचे महिमेंत आमकां वांटो दिवचे खातीर. जेन्ना मगळ भावान आनी भयणींनो ह्या महिमेचेर आमी भावार्थ दवरता, विश्वास दवरता, तेन्ना ते महिमे कशें वचोंक आमकां जाता. आनी त्या देखून सांग पावल आमकां म्हणटा, आमकां मेळोंक आसची महिमा ती आमी पळयल्यार ते महिमे मुखार हेर सगळें हांव एक कोयर म्हणून लेखता, एक मेळे म्हणून हांव लेखता म्हणटा तो. वय ती महिमा, त्या महिमेचेर आमी दिश्ट घालता आसतना, बरवस आमी दवरता आसतना ह्या संवसारांतलें सगळें आमकां तें पयस दवरूंक साध्य जाता. संवसारांतल्या संगतींक कसलें मोल दिजें तें मोल दिवंक मात्र आमकां जाता. न्ही जाल्यार जायते फावटी कितें जाता की म्हळ्यार आमी संवसाराक दिवचें मोल दिवंक त्या मोलाच्या की वर्तें मोल थोड्या फावटी आमी दिता. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, खंयच्याय एका वस्तूक चडीत मोल दिवन हाडूंक आमी तयार आसना. त्या एका वस्तूचें मोल कितलें म्हणून आमकां कळीत आसता. ताच्या चड मोल विचारल्यार आमी ती आंगड या तें शॉप आमी सांडटा आनी दुसऱ्या कडेन वेता. पूण जायते फावटी संवसारी गजालींचेर कशें घडटा गे म्हळ्यार त्या वस्तूचें मोल इतलेंच म्हण लेखल्यार आमकां कळीत आसल्यार आमी जायते फावटी लेखाच्या चडीत मोल आमी वसूल करता. आनी खंयच्या संगतीक आमी महत्व दिजें गे, मोल दिजें गे, त्या संगतीक आमी मोल दिना. आनी आमी मोलादीक म्हणून लेखीत जे जाल्ली एक संगत कितें म्हळ्यार मगळ भावांनो आनी भयणींनो, तें सर्गीचें राज. थंयसर आमकां मेळोंक आसची ती महिमा. आनी त्या देखून ते महिमेचेर आमी विश्वास दवरया. आनी ही महिमा ह्या जेजूतान, ह्या जेजूचो पाटलाव केल्ल्या मुखांतर, ह्या जेजूची शिकोवन जियेल्ल्या मुखांतर आमकां मेळटा म्हणलो विश्वास परत हे गीत गावन आमी व्यक्त करया. महिमा दीप्तियो नी नागी हे. महिमा दीप्तियो नी नागी हे म्हणा. महिमा दीप्तियो नी नागी हे. ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ.
महिमा दीप्तियु नीनागी है महिमा दीप्तियुनि नागी है ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ एक घडीभर मौन रावन आमच्या जेजूक जो जावन आसा काकुळतेचो सागर जाचे तें संपूर्ण काकुळत आसा जो ताची काकुळत मागून आयलेल्या कोणायकी ती काकुळत तिरस्कार करिना ते काकुळतेचो शिवोर ताचेर वता आनी ताच्या वेगेन घेता त्या आमच्या जेजूक आमी आराधन करया नमन करया आमचे जिबीत ताका समर्पिया ताचे सगळे आमी आसची ताची आशा आपणा ताबेन बापान कोणाक दिला तांतल्या मदल्या कोणायकी होगडावंक नजो म्हळ्या खातीर तो ह्या संवसारांत आयिल्लो आनी ह्या उड्या रुपार आसा ताचे महिमेंत तो आमकां वाटेली करूंक आशेता आनी त्या खातीर ताणें महिमा ताचे उगडापिसेत केल्ली आसा ताबोर दोंगरार ताच्या रुपांतराच्या वेळार ते महिमेची रूस त्या शिसांक ताणें दिल्ली आसा जो देव आमी महिमेंत आसा जंय म्हणून आशेता जो देव कोणायचोय नास आशेना जो देव आमकां बरोवन ओमतोच्या मापान ताचें जिवीत दिवंक आशेता त्या देवाक आमी आराधन करया त्या देवाक आमी वंदिया त्या सोम्यांक आमी नावाडिया ताचे एकल्याचे मात्र आमी स्तुती करया अर्घां तुका सोम्याचे ज अर्घां तुका सम्या जेजू अर्घां तुका सोम्याचे ज अर्घां तुका सम्या जेजू अर्घां तुका सोम्याचे ज जेजू होगलाब तुका सोम्याचे ज होगलाब तुका सम्या होगलाब तुका सोम्याचे ज होगलाब तुका सोम्याचे ज स्तुती तुका सोम्याचे ज स्तुती तुका सोम्याचे ज स्तुती तुका सोम्याचे ज वंदन तुका सोम्याचे ज वंदन तुका सोम्याचे ज वंदन तुका सोम्याचे ज आराधन तुका सोम्याचे ज
आराधन तुका समेन जेजू आराधन तुका समेन जेजू आमी सुमेस्तां बसया मुघल भवन आणि बेनिनो बारूक प्रभाताच्या पुस्तका विशांत तुम्ही खंडीत जावन आयकलां आसतलें आनी हें पुस्तक बारूक प्रभाती निर्वासनांत आसता आसतना ह्या बंदडेंत आसता आसतना ताणें बरयल्लें आमी पळयता इस्रायल पर्जा बंदडेक पावली 2 पोटी ती बंदडेक पावली एक पोटी असिरियाच्या बंदडेक मागीर एक पोटी बबेलोनाच्या बंदडेक आमी पळयता मगळ भवन आनी बेनिनो ह्या पुस्तकांत कितें आसा की म्हळ्यार एक अपुरबायेचें मागणें आसा एक अपुरबायेचें मागणें आसा आनी तें मागणें हर काळाक प्रस्तुत म्हणून हांवें म्हणयत आनी ह्या मागण्यांत कितें आसा ह्या मागण्यांत थंयसर पाताक वळखूंची संगत आसा पाताक वळखूंची संगत आसा बोगसाणे मागची संगत आसा आनी देवाचे काकुळतीचेर देवाच्या मोगाचेर बरवोसो उसारलेली संगत आसा आनी त्या देखून हें मागणें आमी आमचें कन्न घेवंक आसा कित्याक म्हळ्यार आमी तांचे बरी पाताक आदारलां आमी तांचे बरी पयस पावल्या देवातान पयस पावल्या आमी बोगसाणे मागची गरज आसा आमी त्या देवाच्या काकुळतीचेर बरवोसो दवरची गरज आसा पळय मोगाळ भवन आनी बेनिनो ह्या प्रभाताच्या पुस्तकांत आसलेल्या पयल्या अवस्वरांत 15व्या वळींत आसलेलीं तीं उतरां आमच्या मुतींत आमी ती कसोंक प्रयत्न करया ती चीत दिवन आयकुया थंयसर अशें मागणें आसा सर्वेस्पर आमचो देव नितिवंत ताचें नितिवंतपण थंयसर वळखून घेतलें आसा पूण आज आमी लज भोगता तेच परेन जुदाचो लोक आनी जेरुसलेमाची निवासियां आमचे राय आमचे अधिकारी आमचे याजक आमचे प्रवादी आनी आमचे पुर्वज लजेक पडल्यात ती लज ते बंदडेंत मोगळ भवन बिन ते अनुभव करनासात आनी तांच्या लजेचें कारण थंयसर मुखल्या वळींत सांगलेलें आसा तें कितें म्हळ्यार कित्याक आमी सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार पाताक केलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कित्याक सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आमी पाताक केलें देखून आज आमी बंदडेंत आसा लजेंत आसा पाताक आमकां खंय व्हरता पळय मोगाळ भवन आनी भयणीनो पाताक आमकां बंदडेंत व्हरता पाताक आमकां लजेक घालता त्या वेचीक पुता तेंच घडलें बापाक सांडून बापाच्या संबंदांत विंगड सरलो तो पयशिल्ल्या गांवांक पावलो कश्टांत पडलो लजेंत पडलो दुकरांनी कायजे जाल्ल्यो सांगो ताणें खावंक पडल्यो पळय मोगाळ भवन आनी भयणीनो पाताक आमच्या जिवितांत कितें करता गे म्हणून परत ताणें सांगलेलें आसा आमी अविधेयपण दाखयलें आमी अविश्वासपण दाखयलें प्रवाद्यांच्या सगळ्या उतरांनी सर्वेस्परचो ताळो आमी आयकनासतना रावल्या आनी ह्या खातीर हें सगळें जालें तर ताणें कितें करूंक आसा वयती बंदडेंत आसात लजेंत आसात कश्टांत पडल्यांत तर ताका परिहार कितें
हांगासर मुखल्या वळींनी तो परिहार मगाळ भवानाने बेनेनो दिल्लो आसा. पळय ती अपुरबायची उतरां परत तुमचे सगळे गुमान मगाळ भवानाने बेनेनो ह्या देवाच्या उतरांचेर कंसया. तिसऱ्या अवस्वरांत सोवे वळींत आमी कितें प्रतिक्रिया दी जाय, आमी कितें करी जाय म्हळ्या विशयान सांगलेलें आसा. इस्रायेला जिविताचे उपादेश आयक, उपादेश आयक. तेंच देवान सांगलेलें न्ही गे इस्रायलाक, आयक ए इस्रायेला, हियर ओ इस्रायल, उपादेश आयक. उपदेश खंयचे ते समजून घे, ते आमी करी जाय. आनी जणवाय शीक. उपदेश आयकल्लो मनीस उपदेशांत असलेली जणवाय शिकता. इस्रायेला तूं तुज्या दुस्मानांच्या देशांत कित्याक आसाय, तूं कित्याक विदेशांत म्हातारो जालाय, मेल्ल्या सोब्यान तूं कित्याक तुका अशुद्ध करताय, पाताळांत देंवतेल्या मदें कित्याक तुजी गणती जाता, कित्याक तुवें जणवायेचे जर सांडल्याय. देवाच्या वाटेन तूं चल्लोय जाल्यार तूं सदांकाल शांतीन वस्ती करतोय. जणवाय खंय आसा, बळ खंय आसा, समजणी खंय आसा म्हूण वळखून घे. आमी कितें करीत जाय, आमी वळखून घेवंक जाय. मगाळ भवानाने बेनिनो कितें वळखून घेवंक जाय, जणवाय खंय आसा म्हणून वळखून घेवंक जाय. खंय आसा जणवाय, जणवाय खंय आसा, मनशा मध्ये आसा, सामाजीक माध्यमांनी आसा, आमच्या भुरग्यांच्या पाठ्यपुस्तकांत ती आसा. पाठ्यपुस्तक मगाळ भवानाने बेनिनो थोड्या मनशांक तयार करतात जावं पुरो. एका दोक्तराक तयार करतात, एका इंजिनियराक तयार करतात, एका आर्किटेक्टाक तयार करतात. पूण मगाळ भवानाने बेनिनो तांकां कितें एक नॉलेज आसा सोडल्यार जाणवाय ना. देर इज लॉट ऑफ डिफरन्स बिटवीन knowledge and wisdom. Wisdom is quite different from knowledge. त्यातून मकाळ भवानाने बेनिनो जणवाय खंय आसा, आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक आसा, आमी वळखून घेवंक आसा. जणवाय खंय आसा गे म्हणलें. ताच्या उपरांत बळ खंय आसा. बळ म्हज्या शिकपांत आसा, हांवें काडलेल्या अंकांनी आसा, मार्कांनी आसा. म्हज्या हुद्द्यार आसा बळ, म्हज्या अधिकारार आसा म्हजें बळ. हांवें विचारूंक आसा, बळ खंय आसा म्हूण वळखून घे. मुखार भवानाने बेनिनो समजून खंय आसा ते वळखून घे. बळ खंय आसा वळखून घे, जणवाय खंय आसा ते वळखून घे. आनी अखेरीक थंयसर सांगलेलें आसा, हे परी लांब आवक आनी जिवीत खंय आसा तें वळखून घे. दोळ्यांचो उजवाड आनी शांती खंय आसा म्हूण वळखून घे. खंय आसा पळय मगाळ भवानाने बेनिनो, देवा थंय आसा, ह्या सोम्यान थंय आसा. कितले चड आमी ह्या देवाक लागीं सरता, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबाच्यांक ह्या देवाक लागीं हाडटा, तितल्या चड मापान आमी जाणटे जाता, तितल्या चड मापान आमी बळवंत जाता, तितल्या चड मापान आमी जिवीत जोडटा. त्या देखून मगाळ भवानाने बेनिनो हें आमी वळखून घेवया. ह्या सोम्या सरशी आमी आसा, ह्या देवा सरशी आमी आसा. ह्या देवान आमकां ताचो आत्मो दिला, जणवायेचो आत्मो, बुद्धीचो आत्मो, 12 फळांचो आत्मो, गिन्यानाचो आत्मो, 7 ध्यानांचो आत्मो. हांगासर ह्या सोम्यांत हें सगळें आमकां मेळटा म्हळ्यार वळखून घेवन आनी प्रमुख जावन ह्या सोम्यान बसयलेल्या त्या आत्म्यान तावन हें सगळें बरेंपण आमकां फावो जाता म्हळ्यार त्या विश्वासान, त्या जणवायेच्या बुद्धीच्या
आत्म्यांक आमकां दी म्हणून ह्या जेजू लागीं आमी मागया आनी ताणें दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया आमचेर देवून येवं. गावन गीत देण्यांच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा ये आमचे थंय ये तुजी देणी हान ये दैवीक देण्यांनी आमकां नेटोवंक ये. तर मगाळ भावनान बिनून आमी सर्वां उबी रावया आनी एका काळजान आनी एका मनान ह्या पवित्र आत्म्यांक आमचेर आमी मागून घेवया. हात आमी वयर उबारया. जेन्ना कोण त्या आत्म्यांक राखून रावता, त्या आत्म्यांक भरच्या खातीर, त्या आत्म्यांक शक्तिवंत जावच्या खातीर, त्या आत्म्या मकान बळवंत जावच्या खातीर आशेवन रावता, तसल्यांक ओ जेजू ओ देव त्या आत्म्यांक दिनासतना रावना. शिज मुरये सांगता जेजून बसयलेल्या त्या आत्म्यांक राखून रावल्ले ती मागोन आसली आनी जेजून तांकां निराश केलें ना. ज्या आत्म्यांक ताणें मागलें, ज्या आत्म्यांक ती राखून आसली, त्या आत्म्यांक तांकां ताणें भरली, अभिशेक केली. जें कितें शिसांतें मुरयेतें घडलेलें तें आजून घडटा. आमी ताका मागता आसतना, ताका अत्रेकून राखता आसतना हो जेजू त्या पवित्र आत्म्यांक आमकां उद्दांड मापान तो फावो करता. देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवे दारा. वडलान म्हणया देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवे दारा. ये पवित्र आत्म्या तुझे तें जणवाय आसा, तुझे तें गिन्यान आसा, तुझे तें समजणी आसा, तुझे तें स्वादमान करचे सकत आसा. हे सगळे आमी आज वळखून घेता. आमचे तें या संवसारांत तें या संवसारांत कितें बळवंत म्हणून आमकां दिसता तांतूं जणवाय सकत बळ ना म्हणून आमी वळखून घेता. तुझे थंय हे मात्र आसा म्हणून वळखून घेवन ह्या देण्यांनी, ह्या बळान, ह्या जणवायेन, हे कृपेन आमकां बर म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुज्या लागीं आमी मागता. जणवायेन तुज्या बर मोनाक मुज्या कृपेन बर म्हाका दिवं तुका सेवा म्हणा. जणवायेन तुज्या बर मोनाक मुज्या कृपेन बर म्हाका दिवं तुका सेवा. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवे दारा. हे पवित्र आत्म्या जायते फावटी आमी दुबावता, तुज्या हजारपणाचेर आमी दुबावता, तुवें आमकां दिवच्या बळाचेर आमी दुबावता. हो दुबाव आमकां चड आनी चड अस्कत करता.
ओ तू भाव आमकां चड आनी चड तुज्या देण्यांत हांव तुज्या जणवायतांत पयस दवरता. केवळ भावार्थ मात्र आमच्या जिवितांत असर्या करता. आमच्या जिवितांत आमकां बळवंत करूंक शकता. हे मंगळा पवित्र आत्म्या जाच्यातून तूं आयिल्लाय त्या जेजून सांगलेलें आसा जायते फावटी तुज्या भावार्थान तुका बरी केली म्हणून. आमचो भावार्थ मात्र आमकां बरी करता. आमचो भावार्थ मात्र आमकां बरेंपण दिता. आमचो भावार्थ मात्र आमकां बऱ्या संगतीने भरता. त्याच भावार्थान तुका आमी उलो मारता. आमकां दिवंक आसलें सगळें बरेंपण तुजें थंय आसा तें घेवन आमचेर देवून ये. हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर भुरग्यांचेर वडांचेर सगळ्यांचेर तूं देवून ये म्हणून आमी मागता. भावार्थ गोंड कर तूं भाव पयस कर वायटा बेगणांतलें सदांच तूं निवार म्हणा. भावार्थ पयस कर तूं भाव पयस कर वायटा बेगणांतलें सदांच तूं निवार. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा अग्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा अग्म्या पदवेदारा. आमच्या दोळ्या आमी दंप्या या आत्म्यान आमी ह्या जेजू ताण मागलेलें आसा. या पवित्र आत्म्याक आमकां दी म्हणून आमी मागलेलें आसा. आमचे तुजी देणी घेवन ये म्हणून पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागलेलें आसा. त्या पवित्र आत्म्याचो सांगात त्या पवित्र आत्म्यान आमचे ते देवून येवचें तें आमी अनुभव करया. या पवित्र आत्म्या खातीर या मजतदारा खातीर या देण्यांच्या दातारा खातीर आमकां मेळ्यांतलें वैरकान नितळ करच्या ह्या आत्म्या खातीर सगळें खोटेपण ताच्या उज्यान भस्मून उडोवच्या ह्या आत्म्या खातीर वत्म दिल्ल्या त्या देवाक बापाक आनी जेजूक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सम्या जेजू अर्गां तुका सम्या मोगलाब जेजू तुका सम्या जेजू मोगलाब तुका सम्या स्तुति तुका जेजू सम्या जेजू जय जय तुका सम्या जेजू हर्षितां तुका सम्या जेजू वंदितां तुका सम्या जेजू महिमा तुका सम्या जेजू आराधना तुका सम्या जेजू आराधना तुका सम्या जेजू. आमी समेस्त बसया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो वय आमी नियाळ केलें. पताक आमकां पयस व्हरता. लजेक आमकां घालता. आमकां निर्वासनाक व्हरता पयस व्हरता. आमच्या गांवांत आमकां मेकळीं करता. पथकान तेंच केलें इज्रायल परजेक तांच्या गांवांत तांकां मेकळीं केल्लें. आनी इज्रायल प्रजा बंदडेंत आसतना तांकां जेरुसलेमाच्या देवाळाक येवन त्या देवाक आराधन करचो अवकाश ताणें होगडायिल्लो. आनी ह्या मुखान पाता कितें करता देवाक आराधन करूंक सयत तांकां सोडिना. पळया देवा करच्या आराधनांत हांव तांकां वंचीत करता. तितलें मात्र न्हय असिरियांत आसलेल्या वेळार या बबिलोनांत आसलेल्या वेळार त्या आनबावर त्या मदें आसलेल्या वेळार
तांकां देवाचें उतरय ना आयकोंक मेळना आनी त्या खातीर आमी पळयता नेहमिया हेज्रा हाच्या प्रभातांच्या काळार परत देवाळाक ती येता आसतना बंदड उतरोवन बंदड जावन बाबिलोनचें बंदड जावन येता आसतना पयले फावटी ते देवाचें उतर आयकतात सकाळीं तावन सांज वरेग त्या मंदिरांत देवाचें उतर वाचता आसतना ती रडटात दुकां गळे येतात कित्याक म्हळ्यार तांकां कळटा अळे देवाचें उतर आमी आयकोन हांव देखून आमी त्या बंदडेक गेल्ल्या म्हणून ती वळखून घेतात आनी पाताक आमकां कितें करता देवाच्या उतरांत तावनी आमकां पयस व्हरता ते पाताक तांकां कितें करता की म्हळ्यार तांची आचरणां तांची ह्या अन्य धर्मांनी कितें आचरणां करतात ती तांची करूंक तें पाताक तांकां लायता अन्य देवांक बोंब्यांक आनी खरें न्हय आसलेल्या देवांक आराधन करचें बरें करता पळया पाताक कितें सगळें करता की म्हण कितें सगळें त्या लोकां थंय केलां तें आतांय आजून आमचें तें घर नासा मगळ बाबांनो आनी भयणींनो हें पाताक आमच्या जिवितांत कितें करता म्हळ्या विशांत ल्हानसो एक मट्टवो नियाळ आमी करया हांवें येदोळ पाताक आमच्या जिवितांत कितें करता म्हूण सांगलें ताच्या सडीत पाताक कितें करता जर आमी रायांचो बूक काडलो जाल्यार फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 8 वर्सेस 10 to 11 8वो अवस्वर वळी 10 to 11 आमी काडल्यो जाल्यार थंयसर एका गडिता विशांत एका संगती विशांत सांगलेलें आसा चित दिवन आयका थंयसर म्हळां याजाक परम पवित्र स्नानांत हांव भायर सरतस खूप सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भरलें खूप म्हळ्यार तुमकां कळटा क्लाउड मोड तें सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भरलें कुपाक लागून याजकांक तें रावोन सेवा करूंक जालें ना कित्याक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्वेस्पराचो प्रताप बरो नासलो खूप म्हळ्यार कितें सर्वेस्पराचो प्रताप महिमा थंयसर बरो नासली आमी पळयता थंयसर तेन्ना सलमान म्हणलें सर्वेस्परान काळक्या कुपांत वस्ती करूंक निश्चय केला प्रेज द लॉर्ड सर्वेस्परान काळक्या कुपांत रावोंक निश्चय केला त्या कुपांत कोण आसा सर्वेस्पर देव आनी तें कूप भरलें म्हळ्यार सर्वेस्पर ताच्या मंदिरांत आयलो म्हणून अर्थ आनी सलमाव म्हणटा हांवें तुजे खातीर एक भव्य घर बांदलां ससनांक तुजे पासत एक निवास तुवें निवास करचे खातीर सलमाव न्हू एक व्हडलें देवाळ बांदल्या उपरांत कितें जाता गी म्हणून हांगासर आमकां सांगलां खूप येता सर्वेस्पर त्या कुपांत सर्वेस्पर वस्ती करता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड पूण कितें जाता म्हाका बाबांनो आनी भयणींनो कितें जाता इस्रायलाची चरित्रां आमी पळयली जाल्यार परत परत इस्रायल परजा पथकांत पडटा हांवें येदोळूस सांगलें तांची पथकां कितें गे म्हळ्यार देवाक ती अविधेय जातात आदाव आनी येव कशीं अविधेय जालीं तोवळ मात्र तांचें अविधेयपण ताणें दाखयलें न्हय बदलाक त्या निर्गमनाच्या वेळार तांचें अविधेयपण ताणें दाखयलेलें आसा आनी उपरांत जाल्यार अविधेय ती जाल्ली आसात पथाक ताणें केल्लें आसा देवाच्या उपदेशाक विरोध ती गेल्ली आसात अविश्वासपण दाखयलेलें आसा आनी प्रवाद्यांनी उतर सांगल्यार तें देवाचें उतर तशें ताणें काण गेल्लें ना त्या प्रवाद्याच्या उतरा मुखार देवाचो ताळो ताणें आयकल्लो ना आनी असलीं जायतीं पथकांक ती करता ह्या पथकाक लागून कितें जाता तें गरजेचें परत एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकाक आमी आयल्या जाल्यार एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 10व्या अवस्वरांत 18व्या तावन 19 ओळ आमी वाचली जाल्यार थंयसर अशें आसा तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा मंदिराच्या हुंबरा वयली भायर सरली कितें जालें
तोवळ महिमा भितर सरली आतां आतां भायर सरली. कित्याक कित्याक म्हळ्यार तांच्या पथका वरवीं जेरुसलेमाचें नास जावंक आसलें. जेरुसलेमाचें देवाळ देसवाड करूंक आसलें. आनी त्या खातीर कितें करता महिमा भायर सरता. केरुबां वयर ती रावता. परत एझेकिएल प्रवादाच्या पुस्तकांत चॅप्टर 11 वर्सेस 22 to 23 अशें म्हणटा. उपरांत केरूब म्हळ्यार देवदूत, व्हडले दूत. केरुबांनी आपले पाकाटे उबारले आनी तांचे बराबर चक्रां चलोवंक लागलीं. सर्वेस्पराची महिमा तांचेर आसली. देवाळांत आसलेली ती महिमा, देवाची महिमा खंयसर येवन आतां रावता. केरुबांच्या पाकाट्या वयर येवन रावता. आनी केरूब कितें करतात? उबोन वेतात. आनी त्या केरुबा बराबर ती देवाची महिमाय भायर सरता. पळय मगळ भावन आनी भयणीनो, पथाक कितें करता? पथाक कितें करता? आमचे तावन देवाक भायर घालता. आमचे तावन देवाक भायर वचचें करता. आमचे तावन देवाक पयस वचचें करता. जर एका देवाळांत चड आनी चड अव्यवहार पाताक आनी कितें पुरो आसा जाल्यार अखेरीक थंयसर उरतात खाली वणट्यो मात्र मगळ भावन आनी भयणीनो. न्ही देवाचें आजळपण आमच्या जिवितांत जाल्यार पथका वयर पाताक आमी करता जाल्यार केवली मासा रक्ताची कूड मात्र आमचे थंय उरता. सोडल्यार आमकां बळ दितलो देव, बळ दितलो आत्मा आमचे थंय उरना. आमचे घरी तशेंच जाता. आमच्या घरांत पथाक अव्यवहार आनी कितें फट झगडें मारामारी आनी कितें अविधयपण ना आनी कितें मागणें ना, तेर्स ना आनी कितें ना. सगळें वायट आसा जाल्यार केवल उणट्यो मात रावतात. तें देवाचें हजरपण आसना. आनी देवाचें हजरपण ना म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तें यमकोण. आमी जायते आमी यमकोण म्हळ्यार थंयच देवाचें हजरपण ना आसचें. यमकोणांत आसचें म्हळ्यार देवाच्या हजरपणांत आमी ना आसचें, तितलेंच. दॅट इज द सिंपल डेफिनेशन ऑफ हेल. दॅट इज द सिंपल डेफिनेशन ऑफ हेल. देवाच्या हजरपणांत ना आसचें. आनी त्या खातीर आमची कुटुंबां जायते फावटी हांवें हांगासर हर एक फावटी हांव त्या सांवा म्हळ्यार बरोवच्या खातीर हांव त्या सांवा वाचतां. आमच्या घरांत समाधान ना, आमच्या घरांत झगडें आसा, आमच्या घरांत घोवा बायलां मदें एकवट ना, घोवा बायलां मदें मनस्ताप आसा, भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें थंयसर कितें एका रितीन झगडीं जातात. समाधान ना. कित्याक? केवल इट हॅज ट्रान्सफॉर्म्ड इनटू अ हेल. Hell is nothing but the absence of God. Absence of God. त्या खातीर मगळ भावन आनी भयणीनो, देव आमकां हें पथाक देवान आमकां जाणून वेचे बरें करता. पथाक तितलें सिरियस, तितलें गंभीर, तितलें ट्रेमेंडस लॉस ह्या पथका वरवीं आमकां जाता. परत आमी मगळ भावन आनी भयणीनो सुवार्थेक येवया. सुवार्थेन ते जेजू ह्या जेजूच्या एका जेजू उतरांनी उलयता, करण्यांनी उलयता, गुर्तां मुखांतरी उलयता. तें तुमकां कळीत आसा. हांगासर ही एक संगत आसा. मत्तेवाचो वांजेल तुमी काडलो जाल्यार 22वा आवस्वर पयले तावन दुसरी वळ. थंयसर कितें जाता गे पळया. चीत दिवन आयका. जेजू देवाळांतलो भायर सरन गेलो. जेजू देवाळ सोडून वेता. जेजू जावन आसा कोण? देव न्ही गे, मनीस जाल्लो देव. तो कितें करता? देवाळ सोडून वेता. ताच्या उपरांत आमकां कळटा कित्याक देवाळ सोडून. तें कनेक्शन पळया. थोडे फावटी पवित्र पुस्तक इतलें इंट्रस्टींग गे, इतलें कनेक्शन गे. एकलो पवित्र पुस्तकाचो तज्ञ म्हणटा
पोरण्या सोल्ल्याक आनी नव्या सोल्ल्याक आसलेलें कनेक्शन आनी तें कितें पुरो पळयल्यार आसा पळय तो म्हणटा बिलकुल असलें पुस्तक एका मनशान बरोवंक जायना म्हणटा. तुमकां प्रोटोटायप म्हणून आयकलां जावं पुरो तले शब्द तुमी जर थियोलॉजी क्लासीक इल्लें तरी गेल्यात जाल्यार ह्या विशयांत वाचलां जाल्यार कळटा. प्रोटोटायप्स, कनेक्शन्स, इतले अपुरबायचे कनेक्शन्स घे. तो म्हणटा असलें कनेक्शन एका मनशान दिवंक जायनात म्हणून. इट्स इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल. देवान बरयल्या तें पुस्तक बरयलां देखून तें कनेक्शन आसा. आनी हांगासर आमी पळयता पोरण्या सोल्यांत आमी पळयलें महिमा भायर सरली, एक फावटी महिमा आयिल्ली ती भायर सरली. जेजू ह्या संवसाराक आयलो, ह्या देवाळाक टेंपलांत आयलो, मागीर तो भायर सरता. कित्याक पळया, आपली वाट धरून वेता आसतना त्या देवाळांत हांव भायर सरन तो वेता आसतना ताचे शिस मुखार आयिल्ले आनी देवाळाच्यो बांदावळी पळय म्हणून ताका दाखोवंक लागले. जेजू देवाळसून भायर येता आनी शिस म्हणटा थोडे पळया तें देवाळ कितलें सोबीत आसा, बांदावळी कितल्यो विशिश्ट आसात, कितल्यो अपुरबायेन थंयसर बरयले तें नेटयलेलें आसा, कितल्या बऱ्या फातरांनी तें सुरंगार आयिल्लें आसा, अशें ते उलयतात. आनी उपरांत तांकां जाप दिवन जेजू कितें म्हणटा पळया, हें सगळें तुमकां दिसता मू, हें सगळें तुमकां दिसता मू, सतत हांव तुमकां सांगता एकसी एक फातर फातरार उरसो ना, एकसी एक फातर फातरार उरसो ना. सक्कडी कॉस्ट लावन घालतले, कॉस्ट लावन घालतले. कशें कशें बाबिलोनाच्या बंदडे ह्या बाबिलोनाच्या त्या आक्रमणा वेळार देवाळ नास जावंक वेता आसतना कशें देवाची महिमा त्या कुपातावन केरुबांच्या वयर गेली गी. हांगासर कितें जाता, जेजू देवाळाच्या नासा विशांत उलयता आनी ताच्या नासा पयलें कितें जाता आमकां थंयसर मातेव सांगता जेजू देवाळसून भायर गेलो. मुखार भावन बेनिनो, आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत पाताक आसतना तशेंच जाता. पाताक आमी करूंक वेता आसतना आमी डिस्ट्रॉय करता. आमच्या पवित्र आत्म्याचें मंदिर आमचें ताचें डिस्ट्रक्शन जाता. आनी तो वेळ कितें जाता, आमचें थंय आसलेलो तो आत्मो, आमचें थंय आसलेलो देव भायर सरता. आमकां सोन वेता, सोन वेता. आमचें तावन जणवाय पयस वेता, आमचें तावन बळ पयस वेता, आमचें तावन बुदवंतकाय पयस वेता. आनी हें पाताक आमकां चड आनी चड अस्कत करता. चड आनी चड आमकां देवातान विंगड दवरता. चड आनी चड मोगाळ भावनांनी बीन आमकां लजेक घालता. चड आनी चड तें पाताक आमकां कश्टांत घालता. एक घडीभर आमी मौन रावया. उपराचे तसो काळ आमकां दिला आनी एका सप्त्यांत म्हणल्यार बरी उपराचे तसो काळ आमी संपयता. चड आनी चड ह्या प्राचीत काळाक येवच्या हप्त्यांत निमाणो हप्तो भाग्यवंत हप्त्याक आमी मुखार सरता आसतना, आमी भितर रिगता आसतना हें पाताक आमी गंभीरेन खाण घेवंक. ह्या पातकान आमकां करचें ती लुकसाण आमी नियाळ करूंक. आमकां लुकसाण करचें तें पाताक आमी पयस करूंक आनी आमकां जिवीत दिवचें देवाक आमी आराम दवरूंक. आमच्या देवा तें जणवाय आसा म्हळें वळखून ताचे उपादेश जणवायेचे आमकां जिवीत दिवचे उपादेश म्हळें समजून ते उपादेश पाळचे मनशां आमी जावंक. आनी अशें आमची कूड आमचें देवान शाश्वत निवास करचें एक मंदीर तशें करूंक. आनी आमी हाका लागून सदांच बळवंत जावन उरूंक, सदांच जणवायन भरलेले जावन उरूंक. देव आमकां ताची कृपा ताची मजत दिवं दी म्हणून आमी मागया. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाव तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू,
जय जय तुका समय जेसू हर्षिता तुका समय जेसू वंदिता तुका समय जेसू महिमा तुका समय जेसू आराधन तुका समय जेसू आराधन तुका समय जेसू मुगळ पवन आणि बेनिनो आमचे पताक आमी वळखून त्या देवा सरशी आमी वेता म्हणलें आमी उबे रावन ह्या गिता मुखांतर व्यक्त करया हांव आयिल्लां तुजेशी बापा म्हज्या काळीज उगडावंक तुका वय हांवें जायतें पता केलां हांवें जायते फावटी तुज्या कुशेक विरोध वचून म्हजेच कुशेस हांव जालां तुजे विणें म्हज्या जिवितांतलें सुख समाधान हांवें होगडायलां तर आतां तुजे सरशें पाटी येवंक तुज्या सांगतपणांत जियोंक म्हाका आदार दी म्हणून आमी मागून ह्या गिता सगळें मागणें आमच्या देवा समोर आमी दवरया सर्व आमी उबे रावया ಪಾನಸಂಕೋ 856 तुझेशी बापा मोजा काळीज उगडावंक तुका भरवोसन तुझेशी आयला बापा आशीर्वाद दी म्हाका हांव आयला तुझेशी बापा मोजा काळीज उगडावंक तुका भरवोसन तुझेशी आयला बापा आशीर्वाद दी म्हाका बापाय सारक्या मोगान तुज्या ल्हानपणी हांव वाडटालो संसारी आशा कुशांक संपळून हांव मोग तुजो विसरून गेलो हांव आयला तुजेशी बापा मोजा काळीज उगडावंक तुका भरवोसन तुजेशी आयला बापा आशीर्वाद दी म्हाका बापा मोजा बक्षी म्हाका राजी जावंक हांव आशेतां आस्तांव ही जिणी बदलून बापा हांव तुज्या मोगांची येता हांव आयला तुजेशी बापा मोजा काळीज उगडावंक तुका भरवोसन तुजेशी आयला बापा आशीर्वाद दी म्हाका देव आमचे जिवीत आशीर्वादाने भरलेलें करता ताचे आशीर्वाद आमकां सांगतना आमचे जिवीत सफळ जाता आमचे प्रयत्न फळ दिता आमी हातीन धरलें पोंता पावता आमची योजना देवच आमच्या समोर राबोवन सफळ करता पोंता पावयता देवा बिना सगळें व्यर्थ जाता त्या देवाचो आशीर्वाद आमी सोडया ताचो आशीर्वाद पडोवन दी आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर जिवीत
बरें जावचे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सणांनी शेगुणाने भरलेले जिवीत जियोवचे खातीर आमचे ते मोग बगसाणे दया काकूळ सदांच आसचे खातीर ताचे आशिर्वाद आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार दिवन दी. ताच्या आशिर्वादाने आमच्या जिवितांतले कश्ट पयस वचोन दी. ताच्या आशिर्वादाने आमची पिडा पयस वचोन आमकां भलायकी मेळोवन दी. ताच्या आशिर्वादाने आमच्या जिवितांत व्हड कृत्यां जावन दी. आमचे हर समस्या आर्थीक समस्या विविध समस्या ते पयस वचोन दी. जे कितें बरेंपण आमी आशेता बरेंपण आमी अतिरेकता उणेंपण आमच्या मतीन दवरून आमी कळवळता आमकां बरेंपण सगळें लाबोवन दी आनी आमचें उणेंपण सगळें पयस वचोन दी. कुटुंबांत काजारी जिवितांत आसलेलें उणेंपण भुरग्यांचें उणेंपण जावंक पुरो एकवटाचें उणें जावंक पुरो समजोण्याचें उणेंपण जावंक पुरो तें पयस वचोन दी. आमची अर्थीक परिस्थिती बरी जावं दी. अर्थीक परिस्थितींत आसलेले समस्या पयस वचोन दी. जावं पुरो जायत्यांक रीण आसा जायत्यांक पयशांच्यो अडचणी आसात ते पयस वचोन दी. तांच्या कुटुंबाच्या सन्यांक बरें काम मेळोवन दी. तांच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक तांचो फुडार तांच्या कुटुंबाचें बरेंपण जावं दी. आनी अशें सगळें बरेंपण ही आशिर्वाद आमकां हाण दिवन दीत. हो आशिर्वाद घेवंक आमी दिबेर पडया गावन गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांगनामान करूया पुरविल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सर्वोन्मेच्या अस्कत विस्म्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासांनी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. येसू मिया जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना